नमस्कार तुमकां सगळ्यांक आयच्या आमच्या मुद्द्यार ह्या कार्यावळीन येवकार आनी आयचो मुद्दो जो आसा तो सीईसी. दोन पक्षांच्यो सीईसी जाल्यो आनी एक गोवा फॉरवर्ड आनी ताचे पयलीं जाल्ली आरजीपीची. ह्या आरजीपीच्या सीईसीन कितें विशय जाले, तांचे मदीं सगळी पडिल्ली फूट हो विशय एक आसा. दुसरे वटेन गोवा फॉरवर्ड म्हणटा की आमी आतां नव्यान 2027 इलेक्शन फुडो करपा खातीर तयारी करता, मेंबरशीप ड्रायव्ह आमी घेतले अशें तांचे सगळे सीईसीन थारला. सो ह्या दोनूय विशयांचेर उलोवपा खातीर म्हाजे बरोबर आसात गोवा फॉरवर्डाचे स्पोक्स पर्सन राजेश कळंगूटकर सर. सो जशें तांणी म्हटलें तुमची सीईसी जाली, तातूंत एक अचानक असो एक मुद्दो आयलो जो कोणेच अपेक्षीत धरूं नाशिल्लो, अशें जातलें अशें विधान येतलें म्हणून. तें म्हणजे आरजीपीचो मनोज परब म्हणपाक लागलो की आमचो आमदार वा आमकां विजया सारको जाय आशिल्लो. तुमकांय शॉक बसलो हें तेजें आयकून? ना, कशें आसा की विजय जो आमचो प्रेसिडेंट आसा तो राजकारणी हो आजचो आनी कालचो न्ही. जेन्ना काँग्रेसचें सरकार आसतालें तेन्ना सुद्दां विजयाचो बऱ्यापैकी भितर सहभाग आसतालो. तो आमदार नासलो सुद्दां जाल्यार सहभाग आसतालो एज एन ऑर्गनायझेशनल पर्सन. सो विजयाची जी परिपक्वता आसा ती आयज एसेंब्लीनूय दिसता, एसेंब्लीच्या भायरूय दिसता. आनी ही आज अशें जालां की लोकांक, प्रत्येक गोंयकाराक अशें दिसपाक लागलां की जर गोंयांक जर लिडर जाय आयच्या परिस्थितीन, ज्या परिस्थिती चल्लेली आसा गोंयान गोंयभर, आयच्या परिस्थितीन जर लिडर जाय जाल्यार तो विजया सारको आसचो. कारण ताजे कडेन कसलो विशय हँडल करपाची ती तांक आसा आनी तो करूं शकता. आनी ताका लागून मनोजाक सुद्दां, मनोज कितें पयलीं ताणें भितर पक्षांनी काम केलां, मनोजाक तशी नॉलेज बऱ्यापैकी आसा. राजकारण म्हणून ताणें केन्ना केन्ना विजयाक विरोध केला आसत, पूण विजयाची कॅपॅसिटी मनोजाकूय खबर आसा. विजय कितपर्यंत स्टडी करता विशय आनी विजय कितपर्यंत विशय मांडटा आनी तेजी जी नॉलेज आनी तेजें इन्फॉर्मेशन आनी विशय मांडपाची जी तेजी ताकद आसा न्ही, ही मनोजाकूय खबर आसा. म्हणून मनोजान मुद्दाम करून म्हटलें की आमी जो आमचो लिडर किंवा आमचो जो आमदार पळयताले ते विजया सारको जावचो. कारण कशें आसा की विजय आयज ऑपोजिशनान जे आमदार आसात किंवा इवन सरकारान सुद्दां कांय जे आमदार आसात तितून एक परिपक्व लिडर म्हणून दाखयता, एसेंब्लीनूय दाखयता आनी एसेंब्लीच्या भायरूय दाखयता. इवन समटायम्स कशें आसा की विजय जेन्ना एक पर्टिक्युलर विशय ज्या पद्दतीन हँडल करता, जाला ऑफ लेट जाला तशें जाला, इवन ऑपोजिशनाच्या लिडरांनी कांय जाणांनी तेजेर विरोध केल्लो आसा, पूण तेजी स्टडी आसता विशयाची. उगाच कितेंय विशय घेना किंवा कसल्या विशयाक सपोर्टू करना. तुम्ही म्हणटा की विजय परिपक्व लिडर, मॅच्युअर्ड लिडर. युगांकान उलयतना एक मुद्दो मांडलो की जेन्नाच्यान विजय अलायन्साची भाशा करपाक लागलो किंवा त्या स्ट्रक्चरान भितर गेलो तेन्ना जशी ग्रोथ पयली आशिल्ली पक्षाची तेका लिमिटेशनां आयली अशें जर युगांक म्हणटा, तें तुमकां मान्य आसा काय ना? कशें आसा खबर आसा की गोंयांचे आमी कांय प्रादेशीक पक्ष पळयले. जर आमचो MG पक्ष जो 1963 स्थापन जाल्लो आनी तेज्या उपरांत आपल्या स्वताच्या ताकदीचेर MGन सरकार स्थापनूय बीन केलें आमकां सगळ्यांक खबर आसा. पूण ऑफ लेट कांय वेळा नंतर MGPन जें आपूण करपाक जाय आसलें, जें लोकां पर्यंत वचून हें करपाक तें जमलें ना आनी तेणी आपणाक स्वताक व्हरोन BJPच्या दावणीक बांदलो. आनी आतां कशें आसा की गोव्यान ज्या पद्दतीन प्रादेशीक पक्ष इमर्ज जावपाक लागलेले आसा, तूं जर स्वताहून आपूण 40 जर पक्ष सीट आपूण लडटलो म्हणून आयज सांगशीत जाल्यार जे आरोप आरजीपीचेर जाले फाटल्या वेळार की आरजीपी ही मतां फोडपाक लागून इलेक्शन लडटा, हो जे आरोप जाले आनी आतां अजून पर्यंत चलता की आरजीपी वॉज अ बी टीम ऑफ BJP अशें म्हणटा. कारण कशें जालें की तें प्रूव जालें की कांय मतदारसंघांनी आरजीपीक जी मतां पडली ती जर ऍड ऑपोजिशनाक जाल्ली जाल्यार ऑपोजिशनाचे कांय सीट येतले आसले अशें जालें. सो त्यो चुको आमकां करपाचें ना. आमकां गोंयांत भारतीय जनता पक्षाचें जे सरकार, जे लोकविरोधी सरकार आसा तें आमकां सायडीक काडपाक जाय आनी ताका लागून लोकांच्या इच्छे विरुद्ध आमकां कांयच करपाचें ना. खंयच्याच पक्षाच्या, प्रादेशीक पक्षाची आयज ताकद इतकी ना की 40 सीट BJPचे सुद्दां म्हणटा, BJP जे सत्तेन आसा तेंची सुद्दां कॅपासिटी ना 40 सीट लडोवन 40 सीटांचेर तशें काम करपाची. सो आमकां कशें आसा की आमकां ज्या पद्दतीन सध्या सरकार चल्लेलें आसा ह्या सरकाराक सायडीक काडपाक जाय, कारण ह्यो लोकांची इच्छा आसा आनी लोकांचे इच्छे विरुद्ध वचून तशें पळोवंक गेल्यार आमच्यान 40 सीट लडून नजो अजून टायम आसा. आमी काम सुरू केल्लें आसा, आमी डिक्लेरूय केल्लें आसा की येता ते कांय दिसांनी आमी 12 मतदारसंघांनी ब्लॉक हें करता म्हणून. तेज्या पयलींचे सीईसीन आमी डिक्लेअर केल्लें की आमी 25 मतदारसंघांनी काम सुरू केलें म्हणून.
सो 25 मतदारसंघाचो आनी 15 मतदारसंघ वाडोवपाक काय ना, पूण ते प्रॅक्टिकली पॉसिबल आसा काय कितें? बेश्टे उमेदवार दवरून आनी फायदो ना. लोकांचो अविश्वास निर्माण करप ना, कारण लोकांक ते पटपाक जाय न्ही बाबा हे कितें करता ते बाबा लोकांच्या हिताक लागून गोंयाच्या हिताक लागून करता, हे लोकांक पटू नाका. सो तुम्ही आता एक रिजनल पार्टी हय. रिप्रेझेंट करता, ताणे जे मुद्दे उपस्थित केले की पक्ष संघटना जशे युगांक म्हणटा, आयज जर आरजेपीची पक्ष संघटना मजबूत आशिल्ली जाल्यार एक वेळ विरेशाक ते किकोत करपाक शकता आशिल्ले, हय करेक्ट. बरोबर. पूण तांची संघटनाय ना, तांचो तो विचार सकयल पर्यंत पावोवपा खातीर ती एक स्ट्रक्चर जाय पडटा, तें ना. फक्त सोशल मिडियाचेर हें करप, भाशणां दिवप. सो तुमी एज अ प्रिकॉशन म्हणून गोवा फॉरवर्ड पार्टी हें कशें पळयता? बाबा पक्ष संघटना वाडप कशी, किंवा सकयल ग्रासरूट लेवला पर्यंत एक विचार पावपाक जाय पक्षाचो, जाल्यार पक्ष वाडपाक शकता. हाजेर तुमी आतां तुमची सीईसी जाल्या, हाजेर कितें डिस्कशनां बी जाली? कशें आहा खबर आसा, आमी फाटले फावटू सीईसी 1.5 म्हयन्या पयलीं सीईसी जाल्ली पळय जाल्यार तुमकां खबर आसतली, आनी आतां परत जाले रोखडीच. आमी फाटले फावटूय विशय हो घेतलेलो संघटना वाडोवपाच्या बाबतींत आनी संघटना बिल्ड करपाच्या हितून. आनी जशें आमी सांगलां, कालूच डिक्लेअर केलां की आमी 25 तारीख पर्यंत आमच्या 12 मतदारसंघांनी आमी ब्लॉक नासले अशें ना, आमी ब्लॉक रिवायव करता. आमी पयर डिक्लेअर केलां की जे ब्लॉक आसा ते आमी बरखास्त केले आनी 25 तारखे पर्यंत फ्रेश ब्लॉक्स आमी करता. फ्रेश इन द सेन्स डज नॉट मीन दॅट दोज हू आर देअर इन द ब्लॉक दे आर आउट, म्हणजे फ्रेश करून नवे विचारांचे नवे टॅलंटेड भुरगे घालून नवीन हे स्ट्रॉंग करपाचो प्रयत्न करता. आनी त्याच बरोबर ज्या मतदारसंघान आमी फाटल्या वेळार लढलेले किंवा आतां जिल्हा पंचायत लढलेले आसा, तुमकां खबर आसतलें की एका जिल्हा पंचायत आमी जिखले, एक जिल्हा पंचायत आमी 14 मतांनी हरले, 4 तरी जिल्हा पंचायतींनी आमी सेकंड प्लेसीर आयले. कितें ह्या जिल्हा पंचायत ही इलेक्शनां मातशी जेन्ना रुलींग पार्टी वेगळी आसता तेन्ना डिफिकल्ट वता लढपाक, तरी आसतना आमी इतक्या हेजेर पावले. म्हणजे आमी 8 मतदारसंघ लढले आनी तितूनसून आमी 6 मतदारसंघांनी तरी बरें परफॉर्मन्स केला. कितें सो आमची संघटना आसा म्हणून हें जालां. उगाच सेकंड प्लेसीर जेन्ना एक पॉलिटिकल पार्टी रुलिंगान आसा आनी थंय वचून लढप आनी सेकंड प्लेसीर लागीं येवप ते जिखपाचे हेजेर, दिस इज व्हेरी डिफिकल्ट, बट वी डीड इट. म्हणजे हेजो अर्थ की आमची संघटना ग्रासरूट लेवलाचेर आसा. मे बी बीजेपीची आसा तशी आसची ना, मजबूत कितली आसा तो वेगळो विशय. तुम्ही म्हणटा की आमची संघटना आसा आनी तें आमी येता त्या काळान, कारण कशें आहा खबर आसा की आमी जशें थारयलां की आयज आमचे कडेन बरेचशे लोक जॉयन जावपाक किंवा आमचो गोंयकार आनी गोंयकारपण हो विचार घेवन वचपाक फुडें सरलेले आसा आनी फोन करतात बरेचशे आमकां जॉयन जावपाक जाय, आमकां येवपाक जाय पार्टीन. आनी त्या खातीर आमी थरयलें अशें की जेन्ना आमचे कडेन अशें अप्रोच जावपाक लागले की वील डू इट इन अ व्हेरी फॉर्मल वे. आनी दॅट्स वाय आमी 25 तारखेक आमची जी वेबसायट आसा मेंबरशीप ड्रायव्ह करपाची ऑफिशियली डिक्लेअर करता, जेणे करून वॉलंटरी जॉयनिंग ऑफ द मेंबरशीप विल ऑल्सो हॅपन and then will also approach us, we will join them in the party as a members, official members. So we are going ahead. म्हणजे थंय परत तो फोर्स येवपा जाय आशिल्लो की फक्त विरेशाचे कितें आमची तुमी हे प्रादेशीक पक्षांनी खंय तरी हाजेर उलयता. कशें आहा खबर आसा की विरेशच्या थंयसर जेन्ना बसलो तेन्ना सगळ्या पक्षांनी जे विरोधी पक्ष आसले सगळ्यांनी सपोर्ट केलो, सगळ्यांनी आपले प्रेझेन्स थंय दाखयले, सगळ्यांनी सपोर्ट केलो ह्या विशयाचेर. आनी दुसरी गोष्ट कशी आसा की जेन्ना विरेशाच्या मतदारसंघान तो स्क्रॅप जालो म्हणटा प्रश्न उद्भवता, तशें जाता जालो जाल्यार तो पूर्ण गोंयाक जावपाक जाय स्क्रॅप. सो तसो तो प्रश्न अजून अनुत्तरीतूच आसा. तो जाला काय जावंक ना हो अनुत्तरीतूच आसा. कारण जर तो कायदो जर बदलपाक जाय एका कॉन्स्टिट्युएन्सीचो पुरतो बदलू शकना तो पूर्ण 39 अंतर्गत जे प्रकल्प येताले ते प्रकल्प स्क्रॅप जाला, पूण तो कायदो तसोच आसा अजून. तेच म्हणटा तो की बाकीचे 39 लोक कितें करतात, विरेशान आपले करून घेतले, आंदोलनाक बसलो तेणे ते, बट बाकीच्या 39 लोकांनी तो आवाज करपाक जाय आशिल्लो. सो ते कशें आहा की ते सगळ्यांनी एकठांय जावन ते जावपाक जाय. कायदो तसोच आसा, कायदो बदलूकूच ना अजून, थंय तसा तो 39A हे भूत जे आसा ते आमच्या मानगुडेचेर अजुनूय आसा, बरोबर ते अजून बदलूंक ना. आनी बरेचशे विशय असे आसात की कांय जे जमनींचे विशय आसा ते 39A जावच्या पयलींचे पासून आसात बरेचशे भितून. सो जशें योगांकान सांगलें, हो म्हाका दिसता तुमच्याय पक्षाक एक सिरियसली विचार करून ताचेर नक्की आमचे सध्या आमचे कडेन युथाची कमिटी आमी सध्या काडल्या. तुमकां खबर आसा की जो युनिव्हर्सिटीक जी आसा तुमचो जनरल सेक्रेटरी तो आमचो युथ प्रेसिडेंट. सो ही इज वर्किंग अँड वी आर ऑल्सो वर्किंग. कळ्ळें न्ही. आमचे कडेन दुसरी गोष्ट कशी एक प्रॉब्लम आमकां गोंयान कायम आसा. इवन इनफ इज इनफ मुवमेंट जेन्ना जालो न्हू आनी पयली मिटींग जेन्ना मॅनेजर ब्रॅगांजा हॉलान जाली थंय आमकां यूथ दिसलें ना.
आणि मुद्दामून हांवें तो विशय एक दीस एल्विस गोम्सा कडेन उलयलो की आमचे कडेन जे दिसतात ते सगळे सिनियर सिटीजन दिसता अशा चळवळीन, आनी तितून हें जावचें ना. आमकां यूथ जो जेन जी तुमी म्हटलें पळय न्हू, गरज आसा. नेपाळ सुद्दां तेंच जालें, तामिळनाडूक म्हणटा तुमी तेंच जालें, इवन बेंगालाक सुद्दां तेंच जालें. जेन जी मेड अ डिफरन्स आनी तें जावपाक जाय, गोंयानूय जावपाक जाय. पूण बरेचशे वेळार हांव पळयतां गोंयान आमच्या जो आमी जेन जी जो म्हणटा न्ही, तो बरेचशे वेळार अशें दिसता. म्हणजे आजची परिस्थिती सांगता तुका, मे बी तुमी जे म्हणटात जे होप्स ते म्हाका आसा आनी आसूंक जाय, कारण कित्याक आमच्या गोंयांक हेजी गरज आसा. आनी पूण आजच्या परिस्थितीन अशें दिसता की हो जो आमचो यूथ आसा न्हू, जो जेनझी म्हणटा न्हू, बरेचशे वेळार कॅरलेसपणां करता अशा विशयांचेर, आंदोलनांच्या विशयांचेर, किंवा जे विशय धरपाक जाय आमी यूथ म्हणूं किंवा यंगस्टर्स म्हणूं, तेजेर बरेचशे वेळार कॅरलेसपणां करता. हांव बरेचशे वेळार ह्या विशयाचेर उलयतां बीन. कारण कितें खबर आसा, जो पर्यंत जेनझी उठून भायर सरना आनी आपलो आवाज हो सरकाराच्या किंवा जे रूल करता आमचे त्यांच्या काना पर्यंत पावयना न्ही, हो बदल जावचो ना. कारण एग्जाम्पल आसा इन आतां लागीं बरीचशी एग्जाम्पल आहा. नेपाळाक ते आमच्या देशान जावचें ना अशें देवा कडेन मागता, पण आतां तामिळनाडूक म्हणा, ही एग्जाम्पलां आसात. सो ज्यांनी बेसिकली जेनझीन चेंजीस करून दाखयले. आनी आमी कळ्ळें न्हू, जो आमचो अध्यक्ष आसा विजय, जो आतां विजय म्हणून आतां लागीं जावपाक लागलो, विजय थालापती, विजय सरदेसाय, आमी विजय हो गोंयानूच जावचो अशी आमची अपेक्षा आसा. आनी आमच्या CEC मिटींग आमची जी सजेशन्स आसतात, कारण तुमकां खबर आसा फाटल्या 3 वरां मिटींग चल्ली, हे फावट आमची 2 वरां मिटींग चल्ली. कारण प्रत्येक CEC मेंबराचे विजय आयकून घेता. कारण हो विशय येयल्लो दिसता, जो आमचो यंगस्टर्स आनी यूथ जी जेन जी जो आमचो मेन जावपाक जाय, ताजेरूय विचार येयल्लो. आनी ताका लागून आमी व्हेरी फोर्सफुली वी आर गोईंग टू द यूथ. तांकां समजून सांगपाक जाय आमच्या गोंयांक कितें जाय. कारण कितें खबर, हो यूथ जो आसलो न्ही, तो RGP बरोबर आसलो 2022 आमी पळयला, सामको स्ट्रॉंगली आसलेलो. पूण मागीर एकूच मिनीट आनी मागीर इलेक्शन जाल्या नंतर असो गोंधळ जालो, म्हाका कोऑर्डिनेशनाक कमी पडले अर्जी काय कितें गोंधळ जालो तो कळ्ळना. पूण बऱ्याचशा मतदारसंघांनी तो जो जेनझी आसलो तो BJP कडेन टू सम एक्सटेंट शिफ्ट जालो. मे बी इट वॉज बिकॉज ऑफ जॉब कमिटमेंट्स, काय ते प्रॉमिसीस कितें आसत आसले जाल्यार खबर ना. पूण हांव म्हाज्या मतदारसंघांतल्यान सांगता की बरोचसो तो जो कोटा आसलेलो जेनझीचो तो थंय शिफ्ट जालो. म्हणजे अशें वारें म्हणटा तशें ते केन्ना येत ते सांगपाक शकना. आनी तो वारें डायवर्ट करपाक तुजे कडेन ती एक्झॅक्टली. म्हाका दिसता ह्याच नोटाचेर आमी हांगासर थांबुया. तुमी दोगांनी वेळ दिलो आनी ह्या सगळ्या चर्चेन भितर तुमची बरी मतां मांडली. सो तुमकां आमच्या चॅनला वतीन, आमच्या व्ह्युअर्सा वतीन देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमी हांगाच थांबुया. तुमी पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोंय. देव बरें करूं.